नमस्कार. आम्ही तुमकां केपें घेवन वयता आनी केप्यां हेजे खातीर घेवन वयता की भुरग्यांचें लायफ कशें आसता किंवा भुरगे स्पोर्ट्सा जेन्ना फुडें सरता तेंचे हांगा प्रॅक्टीस करता तेन्ना तांकां सेक्युरिटी किंवा बाकीच्यो गजाली इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें मेळटा हें केपें आमकां बेस्ट बरें दिसून येतलें. चला तर आमी सांगे, केपें, कुडचडे आनी सावर्डे ह्या वाठारांक जर पळयत जाल्यार केप्यां सागाचो एसएजीचो एकच हांगा कॉम्प्लेक्स जो आसा तो केपें आसा आनी स्विमींग पूल जो आसा तो एकच आसा. कारण हांगा ह्या स्विमींग पुलांक हांगा भुरगीं जीं आसा ती भुरगीं हांगा शिकपाक येता, पोवपाक येता आनी ह्या प्रॅक्टिसींतल्यान ती खंय तरी मुखार हितून वयता. जी हें आसा कॉम्पिटिशन आसा किंवा ऑलिंपीक आसतलें हेजे खातीर ती हांगा तयारी करता. पूण तयारी करता आसतना तांकां कितें मेळटा हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जी आसा तेजी जर धयनावस्था जर तुमी सायडीन पळयत जाल्यार हांगा भुरग्यांनी सोड हांगा गोरू सुद्दां भोंवपाची ना अशी परिस्थिती हांगा जावन आसा. आतां हांगा जर पळयत जाल्यार हांगचो इंचार्ज जो आसा देसाय जो आसा ताका आमी कॉन्टेक्ट केलो. तेणी सांगला की हो जो स्विमींग पूल जो आसा तो खंय तरी वायर केबल कितें तरी मिस्टेक जाल्ल्यान तो बंद पडलो आसा म्हणून. पूण पेरंट्स जेन्ना सांगता आमकां तेन्ना पेरंट्सां सांगलें आसा गेले 6 म्हयने हो स्विमींग पूल बंद आसा. आतां तुमकां आमी तितूंतली शेळां काडून दाखयल्लो आसा. सायडीन जळेर जी आसा तीं जळेर दाखयल्ली आसा आनी हें घाणीचें उदक जें आसा एक्चुअली आमी इतलें सांगपाक सोदता की कुडचड्यार डेंग्यू हो जाल्लो आसा. जे CID डिपार्टमेंटाक काम करता हांगा स्पेशल ब्रांचाक आनी हांगा जर परिस्थिती पळयत हांगाय डेंग्यू जावपाचो. हेल्थ डिपार्टमेंट जें आसा तें हेल्थ डिपार्टमेंट हें जर पळयलें प्रायवेट जर स्विमींग पूल आसलो जाल्यार हांगा तात्काळ हांगा लॉक मारता आसले, हांगा कारवाई करता आसले. पूण सरकारी हो स्विमींग पूल जाल्ले कारणान हे हेल्थ डिपार्टमेंट सुद्दां खंय तरी न्हिदलेले आसा. आनीक आमी मुद्दम सांगतात की हांगा जो हेल्थान एक्चुअली हांगा फवार मारपाक जाय आसलो किंवा ज्या पद्दतीन जळेर जाल्या ज्या पद्दतीन हांगा शेळो तयार जाला हांगा काम कोणूच करना अशेंय दिसून येता. ह्या प्रकाराचें पळोवन पेरंट्स बेजारले आसा कारण 6 म्हयने हे भुरग्यांक प्रॅक्टीस ना आनी जर खंय तरी कॉम्पिटिशनाक वचपाचें किंवा ऑलिंपिका सारक्या भाग घेवपाचो जाल्यार कितें करपाचें. मागीर सरकार जेन्ना SAG जेन्ना इतली इन्व्हेस्टमेंट करता तेन्ना हो केपेचो स्विमींग पूल ताका दिश्टी पडना काय कितें अशें सरासरी पेरंट्स जे आसा ते विचारतात. इंचार्ज सांगता आपणे सगळे जे डॉक्युमेंट किंवा जे कितें कंप्लेंट करपा आसली ती सागा केल्ली आसा पूण साग खंय तरी लक्ष ना अशेंय तेजें म्हणणें आसा. आतां केबल जर गेलो जाल्यार 6 म्हयने लागता काय कितें हो केबल घालपाक. फिल्टर चॉकअप जाता जाल्यार फिल्टर न्यू हें करपाक त्या फिल्टराचें काम करपाक हांगा टेक्निकली कोण ना काय कितें स्टाफ जाल्यार हांगा स्टाफ घेतला तो खंयचो घेतला किंवा ह्या सागा कडेन अशें हें ना काय कितें जे फिल्टर किंवा केबल घालपाचें मनीस ना काय कितें जाल्यार हो ग्रावंड बांदून कित्याक किंवा हो स्विमींग पूल बांदून कित्याक उपेग आसा. सांगेकार, केपेकार किंवा कुडचडेकार हांगची भुरगीं जे येता त्या भुरगीं सुद्दां आयज बेजारले आसा. कारण जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर असले बॅड कंडिशनां आसा तेन्ना हांगा हें पेंवपाचें कशें हो प्रश्न जो आसा तो पेरंट्साचेर पडलो आसा. दुसरें हांगा रमेश तवडकर जो काणकोणचो आमदार सद्याक स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाला. रमेश तवडकरान हांगा केपें लक्ष दिवपाक जाय. तुजी ऑथॉरिटी जी आसा तुजी किंवा तुजी जे हें आसा स्टाफ आसा तांकां तूं इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय. अरे गेले 6 म्हयने हो स्विमींग जेन्ना पूल बंद उरता तेन्ना ह्या भुरग्याच्या हेजेर परिणाम कितें जातलो, तेंचे खेळाचे परिणाम कितें जातलो, ते स्विमींगाचे परिणाम कितें जातलो हें तवडकरान पळोवपाक जाय. केवळ महोत्सव करून कांय जावपाना. अशें तूं जेन्ना पोर्टफोलियो घेता ते पोर्टफोलियो सुदारपाक जाय. पोर्टफोलियो कोण तुगे हांगा इंचार्ज आसतलो किंवा कोण हांगा कामां येना हेजेर लक्ष तुजें उरपाक जाय. हें उरता काय कितें. जेन्ना गोविंद गावडे मिनिस्टर आसलो तेन्ना आमी पळयताले तो गांवांनी गांवांनी प्रत्यक्ष पाहणी करतालो. आयज ह्या स्विमींग पुलाची दशी जी आसा ती बिकट जाल्ली आसा. आयज भुरग्यांनी कॅनलाक मागसर डॅमाचे कॅनल जे आसा तितूंत न्हांवपाक वचपाचें काय कितें, तितूंत ट्रेनींग घेवपाचें काय कितें, काय न्हंयच्या धडेर वचून उडी मारपाची उदकां आनी थंय ट्रेनींग घेवपाचें. मागीर गव्हर्मेंट अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतात कित्याक हो सरासरी प्रश्न निर्माण जाता. हेल्थ डिपार्टमेंट इतलें जबाबदार आसा हांगा कारण हांगा हळशीक जाल्लें आसा, हांगा शेळो जाल्लो आसा, हांगा जळेर पैदास जाल्लें आसा आनी नक्कीच हांगा डेंग्यू 100% जातलो कारण ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार. दुसरी जी आसा जो साग आसा SAG आसा हे SAG हांगा पडोन गेला कारण तेंचो इंचार्ज देसाय सांगता की आपणें लेटर केलं म्हणून. लेटर केलें जाल्यार हेजें एक्शन कित्याक जायना. एक केबल वयता तो केबल घालपाक कित्याक जायना किंवा फिल्टर सारको ना तो फिल्टर सारको कित्याक जायना. म्हळ्यार तुमी भुरग्याच्या हेजे खेळाचेर किंवा भुरग्याच्या आयुश्याचेर तुमी खेळपाचो हें केल्लें आसा. हांगा फक्त स्टाफाक पयशे दिवपाक काय कितें, म्हयन्याक पगार घेवन स्टाफ वचपाचो काय कितें हें तवडकरान पळोवपाक जाय. आनी जाता तितले बेगीन हांगा कारवाय जावपाक जाय, एक्शन जावपाक जाय आनी हो जो स्विमींग पूल आसा तो जाता तितले बेगीन भुरग्यां खातीर हांगा अवेलेबल करून दिवपाक जाय अशी पेरंट्साची, केपेकारांची, कुडचडेकारांची आनी सांगेकारांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें.